मोगा पुरमोळ जाता मोग करताना तुवे म्यासो पावस गवळो सगळ्यान फातरांकी बोले करू आमची हेगी वाळू सगळ्या कांट्याकी कळले करू मोजो मोगा बोंगो जाता वेळ मारताना तुवे स्वास मुजो मोगा पुरमोळ जाता मोग करताना तुवे सदा मुझा आसपास रावतो सावळी सैत मोसरान लासून वसो अशी उबेक मुझा तोशीन बोस तू सूर्यो से किरणाचे बेसावो तू मुझी लसरे तू रंगीन सांजरे चित्रा तुझ्या जाता केनवास उत्तरा तुझ्या हाय बोलतो दिनवास मोजो मोगा बोंगो जाता वेळ मारताना तुवे स्वास मुजो मोगा पुरमोळ जाता मोग करताना तुवे You're a picture, and every piece seems to fall into place. You're the moment when I know that I will never be the same. And every word that I could find in the corners of my mind will never be enough to let you know. This love is the best thing I have found. Like a garden bursting through the ground. Every hope brought to life. Every day I realize this love is the best thing I have found. You're the best thing I have found. Bapace putacan puida tuciniya Argandita सर्वेश्वरा तुवे केल्या या स्वरूपकारा पूर्णा संतोषान भक्ती मनान अशी तुझे तुम्ही चाबरेन मरीज पडले Naman muri kupin maglays ng titiya sa ngatas riyam tets diyon sa di for just in the zone. Ablays sa miti sa ka. Naman muri kupin maglays ng titiya sa ngatas riyam tets diyon sa di for just in the zone. Ani daw sa put ni sa layam sa Malaysia. Naman muri kupin maglays ng titiya sa ngatas riyam tets diyon sa di for just in the zone. Maganda at sumusunod ka
Bapantan ku itu Sumian Jesu Asia Respera besertana Vivik tu sambal Kecahari ka metani tu raw Aiso distaso बहु फळा बरीत जाऊन दी तसेच आज ताणे लग्न सो बेस जोडताना ताचे ते हरी एक कितें ताका जाय शांती समाधान कृपा तूं ताचेर वचून मागता तुमची जबाब आयकमचे प्रार्थना सुम्यान जेसू मागता आमच्या बिस्प साहेबा बसत संसारात सगळं रास करताना ताका शांती समाधान लबय आयकमचे प्रार्थना सुम्यान जेसू सर आमच्या कुटुंबादारा बसत तसेच आमच्या कुटुंबानी शांती समाधान जायशे कर मागता सुम्यान जेसू डॉली विवी आणि डॉली त्यांच्या कुटुंबात जीवन करताना तांकां जाय आसची बोलबळकी शांती समाधान त्यांचे मुखलें जीवन नंदन करूंक मागता एक आमच्या पाय एक नावान बरी सस्नो विषय मागया आमच्या पास सगळींच्या तुझे नाव पयसा तुझे राज आमके तुझी सगळ्या संसारान जावं नमांद्री पण मुगले तुझे संगता श्रम ते सुदीवन सुदीन फॉल जीस तुझे जाव पांडतान आमच्या माणसं सर आत्म्या बसत तांचे ते आमच्या या कार्याक कितें बेसांव जाय तांणी मागोवन धाडून मागया आमच्या पास सगळींच्या तुझे नाव पयसा तुझे राज आमके तुझे विशीं सगळ्या आता संसारान नमांद्री मुगले तुझे संगता श्रम ते सुदीवन सुदीन फॉल जीस तुझे पांडतान Somya din vasuya doboro Somya din vasuya doboro Somya din vasuya doboro Moga parimita sokoro Din vasolo somya sarvai kali Vakantolo maima sansakali Resarto sargani ya samsari Rayama sarvanso sadamkali Somyagin vasuyanto boro Somyagin vasuyanto boro Somyagin vasuyanto boro Moga parimita sokoro Lord, when the world has fallen quiet, you stand beside me. Give me a song in the night, and Jesus, I need
सापडलो तुझ्या मोगान मेवतोच तुका मोगा मोज्या उजो पेटलो उलोयताना rigoyli utra monan sangatin moji tuka vinceli jiwitsa sonsar mozo uruk tuzo dimaka tuzo saga karokat moja irmunanja tuven pedoi moga jiva surya sondrin ani loketra amso mug ponun murgota doshits murgoteli amchi karza moga isanira Sogle tuje maka tu ditai suka so asro dovine sonneso dislo maka fundar am so dogaiso mirmilya devanamka suka dukat korung furo ek wota nami sasnak zorlo sakrament kazarazo sonsar mozo uruk tuzo dimaka tuzo saga karokat moja irmunanja tuven pedoili moga jiva surya sondrin ani loketra amso mug ponun murgota doshits murgoteli amchi karza moga isanira Feels like I'm standing on the timeless stream of light mists, of pale ambrose. Feels like I'm lost in the deep cloud of heavenly scent. Touching, discovering you. Those days of warm rains come rushing back to me. Miles of windless summer nights, secret moments shared in the heat of the afternoon. Out of the stillness, soft-spoken words. Say it again. I love you, always, forever, near and far, closer together, everywhere. I will be with you, everything. I will do for you. I love you, always, forever, near and far, closer together, everywhere. I will be with you, everything. I will do for you. You've got the most unbelievable blue. Grazie.
वर्षांवरच जिसचे मायबाप हस्काचे परबेक जेरुसलेमा पेतले जेसू 12 वर्षाचा असता हर्षेचे बरेसती परबे गेले परबेचे दीस खबर जाऊन ती पाटी पडताना भुरगोचे जोग जेरुसलेमात रावलो हे ताची मायबाप नेणा जाली तो कोयनाराच्या पंगडांत आसतलो म्हूण लेकून एक दिसाची वाट चलून ती पाटी आयली उपरांत ताणी आपल्या सैर्या आनी वळखीच्या मदीं सोदलो पूण तो तांकां मेळ्ळो ना देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमा पातू गेली 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो शिकवणदारा मदीं बसून तांचे आयकून तांकां तो सवाल घालनासलो आनी तांची सवालां जापी आयकले सोमेस्तर ताची जाणटेकाय विस्मीत जाले ताका तें पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली तर ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें तुजो बाप आनी हांव वळटां तीं भुरगीं तुका सोदून आसल्या ताणें जाप दिली कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्या हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेनासल्यार ताणें उलयली ह्या उतराचो ताका अर्थ जालो ना उपरांत जेजू तांचे सांगतना सयता फाटी आयलो तांकां तो काळजावन जेयलो पूण ताचे माथेन घुसळ सांगती आपल्या अंतस्करान जगोवन दवरल्यो आनी जेजू देवाक मनशाक मानवल्लो जावन जणवायेन आनी प्रायेन हाडलो देवाचे सर्वजगामी देवाचे कुशेकार शिकय तू आमकां वागी तुजी साथ वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदांकाळ जेजू तू आमचो राय मोरये तू आमची माय सुसे तू आमकां जाय म्हाका तुजी
like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing his song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. That's the Lord of my soul. Oh, my soul, I worship his holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. That's the Lord of my soul. Oh, my soul, I worship his holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. जिरेच्या पैनार मोगा काणीक जातूं भेटलाय. निरासपणान बरवं शाकीर जावं तूं फांकलाय. काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाचें जर जावं तूं आयलाय. सुखात दुखात सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेगें तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेगें तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका. दोस्ताय तूं चिंतनांनी रातच्या त्या सपनांनी गोपान म्हज्या ये आजा. ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका. तुज्या तांडार पुळवे चांद्रे हांवें देखलो. अंतराळ तारां तुका पळोवन लजेन दडल्यो. सोबाय पळोवन तुजी मन जाता दादोशी. चिंता मात जाता पिशी. सांग तूं म्हाका केन्ना हात धरून मोजेंच तूं जाशी. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेगें तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेगें तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका. दोस्ताय तूं चिंतनांनी रातच्या त्या सपनांनी गोपान म्हज्या ये आजा. ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका.
आमच्या सौम्य सोमोगळबा होकली नवऱ्याक्या बेसावनी पवित्रत्म्याकाची दाडू तांकां एकवटून प्रीत मोगान सोमी जर गर्भांदिना तेगे देस तिरुराना सोमी जर रावडे रावता ते सदा शाबीत उरता आमच्या सौम्या सोमोगळबा होकले नवऱ्याक्या बेसावनी पवित्रत्म्याक तांची दाडू तांकां एकवटून प्रीत मोगान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं पवित्र सभा आज भाग्यवंत कुटुंबाची दबाजीक परब आचरण करता जेजू मरी आनी जुजे नजरेताचे हे ल्हानशें कुटुंब आमच्या कुटुंबाक आदर्श कित्याक हर एक कुटुंबा देवाचें योजन जावन आसा आनी ह्या कुटुंबान देवाच्या योजनाक कल्तेमन घाल्ल्याचो गुर्त जावन भाग्यवंतपण तांणी आपणायलें आज हे परब आमी आचरण करता आसतना आमची वैयक्तीक कुटुंबां सोम्याच्या पांयांतळी समर्पण करया त्याच भाग्यवंत कुटुंबाच्या मांताकाल आमची कुटुंबां आदर्श जावच्याक भाग्यवंत जावच्याक सोमी आमकां येवकरिस्ताच्या बलिदाना मुखांतर प्रेरण फोव करून दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी सांगतास आज विवियन आनी डॉली तुमच्या जिवितांत असलेच कुटुंबा जिवीत जिवंक तुमी मुखार सरतात लग्नाचो बांद तुमी स्विकार करतात सुखांत दुखांत पिडेंत भलायकेंत विश्वासी रावतेल्या मोग करतेल्या मानान लेखतेल्या ह्या उतरां मरिफात तुमी कुटुंबा जिवीत आरंभ करता आसतना तोच जेजू तुमकां सांगात दिवन दी तीच मरी माय तुमची शारोतीन जावं दी तोच जुजे तुमचो आदार जावं दी आनी ह्या भाग्यवंत कुटुंबाक तुमच्या कुटुंबांत आसरो दिवच्या मुखांतर तांच्या माताकाल एक बरें क्रिस्ती कुटुंब बांदून हाडूंक सोमी तुमकां ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदाना मुखांतर प्रेरण आनी कृपा दिवन दी म्हूण आमचें मागणें हे मिसाचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावन पेटोवच्या खातीर आमच्या पातकांचो उगडास काडया सोम्या लागचें भोगसने मागया पातकाची दूख धरून संगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडावन सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यार हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून भगवंत सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन साम्यालाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वचप वेळ पावतच अण्णा गर्भेस्त जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामेल म्हूण नांव दवरलें कित्याक तिणें म्हणलें हांवें ताका सर्वेस्वरा कडेन मागून घेतलो एल्कान आपल्या सगळ्या कुटुंबा सवें सर्वेस्पराक वार्षिक बाली भेटोवच्याक आनी आपल्या आंगून परी करच्याक शिलोक गेली पूण अण्णा गेली ना तिणें आपल्या पतीक म्हळें भुरग्यान पानां चडतच ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रत्यक्ष जावच्याक आनी सदांकाल थंय रावच्याक हांव ताका घेवन वेतेली ताचो पाणो सोडतच तिणें आपणा सवें 3 वर्सांचो एक पाडो एक हेफा फीट एक सामडा पोतें बरो दाकासोरो घेवन ताका शिलोंत सर्वेस्वराच्या मंदिरा भितर व्हेलो भुरगो तो व्हडलो ल्हानूच आसलो पाड्याची बाली भेटोवन जाल्या उपरांत ताणें भुरग्याक एलियेशीन व्हेलो
आनी हान्नान म्हळें, सैबा, तुज्या जिवाचो सपत सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आसली स्त्री हांवच. ह्या भुरग्याक हांवें मागलो आनी सर्वेस्परान हांवें मागल्लें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. आपली जीणभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातालो आनी थंय तांणी सर्वेस्पराक आराधन केलें. देवाचें उतार्यें. देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले पागी. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले पागी. सर्वेस्परा दळबराच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मेळपास तुझ्या मंदिरासू. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या अंगणांत रावून म्हजो उत्मोलालेता अत्रेकता. सगलो म्हजो जीवन देवाची होगली गाता. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले पागी. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी. दीस राती तुजी वांकणी करीत आसा. तुका सदांक घेतलेलो मनीस कितलो भागी. तुझे मंदिर सुटपाची आशा ताच्या काळजांत वाजता. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी. सांत पावलान कोलेसेगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, देवान विंचून काडल्लीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची, देखून कळवळायेचें, दयाळायेचें, दिनपणाचें, मोवाळायेचें आनी सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बोगशिया. तुमी दितात तें बोगसाणें सोमयान तुमकां दिलां त्या बोगसाण्याक बरी जावं. पूण ह्या सर्व शेगुणाप्रास चड तुमचें तें आसूंक जाय मोग. मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. खरे जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत हांव देवाक अर्गां दिया. उतरान जावन कर्णेन जावन जें कितें तुमी करतात तें सक्कड सोम्या जेजूच्या नांवीं करा. ताचे मारिफात देवा बापाक अर्गां दिया. पतिणीनो, तुमच्या पतीक तुमी काळजाया. सोम्या तें तुमकां तें सहज जाल्लें. पतीनो, तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठिनायेन चलयनाकात. भुरग्यानो, सर संगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजाया. हें सोमिया खरेंच मानता. बापायानो, तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेंच चिडायनाकात आनी तीं बिजूड जावंक कारण जायनाकात. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. Sergi da un Deus
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुसलेमाक वेताले. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्षांचे बरींच ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती फाटीं परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो. हें ताची माय बाप नेणां जाली. तो पैनाऱ्यांच्या पंगडांत आसतलो म्हणून लेखून एका दिसाची वाट सोलून ती फाटीं आयली. उपरांत ताणें आपल्या सैऱ्यां आनी वळखीच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक फाटीं गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवाळांत मेळ्ळो. शिकोवणदारा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो. आनी ताचीं सवालां जापी आयकले समेस्त ताचे जाणटेकायेक विस्मीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. तो ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव वडाकंती दुकान तुका सोदून आसलें हांव. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांव म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात. ताणें उलयलेल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांचे सांगता नजरेताक फाटीं आयलो. तांकां तो काल जावन जियेलो, पूण ताचे माथेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणान जगोवन दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवालो जावन जणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचे उतर हें वाजली तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो भयणीनो, आज लग्न सक्रामेंत स्विकार करच्या विवियन आनी डॉली. आज बोवरतो दीस. भाग्यवंत कुटुंबाचो हें फेस्त आमी संभ्रमतना आज तुमी भाग्यवंत कुटुंबांत जियेल्लो जेजू लग्न सक्रामेंत घडलोलो जेजू तुमी लग्न सक्रामेंता मुखांत्र कुटाम बांदून वेचाक, कुटाम बांदूंक वेचाक आनी ह्या तुमच्या लग्ना जिणयेचेर कुटुंबा जिणयेचेर आशिर्वाद घालच्याक आमी सगळां हांगासर तुमचे खातीर मागोवंक सांगाता जमल्या. आज भाग्यवंत कुटुंबाची परब फेस्त संभ्रमता सगळी पवित्र सभा. एक फावटी एक कुटाम पती आनी पतीण आनी तेगा भुरगीं. सादारण पतीक काम आसलें बरें, शहरांत जियेताली. पूण जाल्यार शहरांत जियेत आसतना तांचेंच म्हणलें घर तंगणातलें बड्याच्या एका फ्लॅटान ती रावताली. थोडीं वर्सां गेल्या उपरांत कारणांतर जावन पतीक बापायक काम ना जालें, ताचें काम गेलें आनी ह्या वेळार तांची जिणी भोव कश्टांची जाल्ली. भुरगीं ल्हान तेगां तांकां शिकाप आनी कुटुंबांत जियोंक कश्टांचें जाता आसतना तांणी एका एपार्टमेंटान थंयसर ताचो बापूय पती वॉचमॅन जावन रावलो आनीक तांकां एक बेजमेंटान तांकां रावोंक ल्हानशें घर म्हणूंक जायना तो सुवात मेळ्ळी. पूण ती हें कुटाम संतोशान आसलें, मागणें करतालें, कश्टान तरी जेवतालीं, संतोशान आसलें. एक दीस ह्या त्या भुरग्यां पैकी व्हडली इस्कॉलाक वेताली. टिचरीन हावज विजीट म्हूण आसता, घरा भेट करचें म्हूण चिंतलें भुरग्यांच्या.
आनी ही टिचर इस्कॉलांतली हांगासर येवन पळयत आसतना तिका शॉक जालो. बेजमेंटान कांयच घर नातले कडेन रावतात. बेजार जालें. बिरमोद चिंतली. टिचरीन फाटीं गेली. इस्कॉलाक गेल्या उपरांत दुसऱ्या दिसा हें भुरगें स्टुडंट आयिल्लेंच टिचरीन तिच्या ऑफिसाक आपयलें आनी विचारलें, तुमकां घरा एक रावंक घर ना न्ही गी? बार बिरमोद दिसली म्हाका. तवळ तें स्टुडंट तें भुरगें म्हणलें काय, ना आमकां घर आसा, एपार्टमेंटाच्या बेजमेंटांत आसा. मम्मी डॅडी आनी आमी तेगा भाऊ भयणी, दोग भाव म्हजे, आमी सांगाता जी येतो, आमकां घर आसा, आमकां घर आसा टिचर म्हणाली. टिचरीक बगलें, घर आसा, ताचे किवर तें संतोशाचें कुटाम आसा. तांकां रावूंक सुवात ना जावंक पुरो, पूण तांच्या भुरगीं आनी आवय बापाय मदें तो मोग म्हणली ती सुवात तांच्या काळजांत आसा. टिचर समजली. ह्या कुटुंबांत तो संबंद बरो संबंद समाधानाचें मोगाचें कुटाम देखून थंयसर समाधानाक मोगाक थंयसर सुवात आसा. बरो संबंद म्हणल्यार सुवात आसा. घर ना जावंक पुरो, पूण आपुरबायेचें कुटाम आसा. मगळ भाव भयणीनो, आमकां सर्वांक कुटाम आसा. आमी एक घडीभर चिंतून बसल्या जाल्यार आमच्या कुटुंबांत आमकां ओडणी येता, आकर्शण आसा. आमच्या कुटुंबांत आसले सांद्यांचो उडास येता. मालगडी जावंक पुरो, भुरगीं जावंक पुरो, भाऊ भयणी जावंक पुरो, आवय बापाय, आमकां उडास येता. आमचें कुटाम, आमचें कुटाम तें जावं ल्हान तें जावं व्हड, तें जावं दुबळें तें जावं ग्रेस्त. आमच्या कुटुंबांत वस्तू आसूं दी वस्तू ना जावं दी, आमकां घर आसूं दी ना जावं दी, पूण आमचें कुटाम. आनी आज पवित्र सभा आमकां भाग्यवंत कुटुंबाची देख घेवंक जेजू मोरी जुजे ह्या कुटुंबाची देख घेवन आमी आमचीं कुटुंबां रुतां करूंक, कुटुंबां सांबाळूंक, कुटुंबांत जियोंक आपोवणें दिता. भाग्यवंत कुटुंब जुजे मोरी जेजू तें कित्याक आदर्श, कितें विशेशता. सारकें पळोवंक गेल्यार ह्या भाग्यवंत कुटुंबांत कितले कश्ट आसले आमी जाणाव. पवित्र पुस्तकांत पळयता हांव. मोरयेची जिणी पळया. तिका तिच्या कुशीन जेजू बाळ जल्मता म्हणल्यार पडव्यान तिका कितें भोगलें. 14-15 वर्सांची चली पवित्र आत्म्यान जेजू तेच्या कुशीन येता म्हणटाना कशें भोगलें. जुजेक मोरी लग्ना पयलेंच ती प्रसूत जाल्या, तिचें तें बाळ जल्मता म्हण चिंतना ताका कशें भोगलें. बापूय जावन पुरुश प्रधान त्या काळार जुजेक कशें भोगलें. आनी ताच्या उपरांत तांकां जेजूक एक जागो मेळोना जल्म दिवंक. कितें भोगलें. इजिप्ताक वचोंक अवकाश वचोंक आसलें, पयस पयण करूंक आसलें, कितें भोगलें. आनी आज आमी आयकलें वांजेलांत जेजू देवाळांत थंयच रावलो, 3 दीस पयण करना आयली. जेजू तांकां सुकलो. आनी ताच्या उपरांत थोड्या तेंपा उपरांत, थोड्या वर्सां उपरांत जुजे पोस्को बापय मरण पावलो. आनी आवय जावन मोरयेन आपल्या पुताक जेजूक ताका वागयलो, ताका सांगात दिलो. मगळ भाव भयणीनो, तर हें कुटाम आमकां आदर्श कित्याक? पवित्र सभा हें भाग्यवंत कुटाम जावन आमकां आदर्श जावन दिता. कित्याक म्हळ्यार पयलें ह्या कुटुंबांत पयलो जागो दिल्लो जुजे आनी मोरयेन देवाक. देवाक पयलें जागो दिल्ले वरवीं तांकां देवाची वळख, देवाचो मोग, देवाची खुशी समजोवंक साद जालें. नातल्यार मोरयेकी समजत नातलें, जुजेकी समजत नातलें. देवाचो मोग, देवाची खुशी समजोवंक साध्य जालें. देखून तांणी देवाच्या कुशीक सई घाली. आनीक ती जेजूक सोडवंदाराक ह्या संवसारांत दिवंक आनी सोडवंदाराचो पोस करूंक, जेजूक वागोवंक, देवबिरांतेन वाडोवंक तांकां साध्य जालें. देवाक तांणी पयलो जागो दिलो. देखून आमी आमच्या कुटुंबांत देवाक पयलें जागो दिल्यार, मागण्याक पयलें जागो दिल्यार आमच्या कुटुंबांत सोडून घडना आनी घडताच, पूण सगळें देव चलोवन व्हरता, सगळें जेजू चलोवन व्हरता. आनी ह्या वेळार आमी देवाक पयलो जागो दिवंक आपोवणें आसा. पापा बेनेडिक्ट 16 देवादीन पाप साहेब म्हणटा, आमी केदाळा देवा सरशी येता, तो
तो व्हळू एकामेका लागीं जाता हांव म्हणटात. प्रत्येक जावन कुटुंबान देवा सरशी वेचे म्हळ्यार देवाक आमी आपयल्या वेळार देवाक लागीं जाल्ल्या वेळार आमच्या कुटुंबाचे सांदेय आमी लागीं जाता हांव नातल्यार पयस पयस जाता हांव म्हणटा बापसाहेब. देखून आमची कुटुंबां देवाक केंद्रीत जावन गॉड सेंटर्ड जिजस सेंटर्ड. आज विवियन आनी डॉली तुमकां खंडी जावन तुमी तुमच्या आवय बापाय जावन आपुरबायाच्या कुटुंबां जावन तुमी आयल्यात. देवबिरांदेचे कुटुंब तुमचें तुमकां कळीत आसा देव आमचें थंय आसल्यार आमच्या कुटुंबांत आसल्यार कितें बरेंपण जाता गी म्हणून. आज जेजू हेंच तुमकां आपोवणें दिता. जेजू जावं दी तुमच्या कुटुंबाचें केंद्र, तुमच्या लग्ना जिणेचें केंद्र. आनी केदाळा जेजू तुमचें सगळें आसा, तुमचें तें आसा. मागण्यांत देवाच्या उतरां मारिफात जेजूक सरशीं जावंक आनी तुमी एकामेका लागीं जावंक साद जाता. ही कृपा प्रत्येक जावं तुमकां जेजू फावो करता. दुसरें तशें साखरेचें भगेवंत कुटुंबांत थंयसर जबाबदारी आनी देवाची खुशी करची, सेवा करची, एकामेका त्याग करचे बरें मोण आसलें. पळया तुमी जुजेची जबाबदारी. जुजेचें नांव व्हडलें कांय न्ही. जुजे सगळें लिपोवन म्हणलें बरें भाव पयस जावन ताणें त्या भगेवंत कुटुंबांत ताणें वावर केला, ताणें सेवा दिल्या, जबाबदारी घेतल्या. मोरयेन जुजेक तशेंच पुता जेजूक देवबिरांतीन वाडोवंक ती कारण जाल्या. थंयसर ती जबाबदारी कसली प्रत्येक जावन एकामेकाच्या त्या संबंधान तांकां कश्ट आसले जावंक पुरो, समस्या आसले जावंक पुरो, पूण सगळ्या मदें तें कुटाम जावन जियोवच्यांत तांची जबाबदारी तांणी केल्या. आज पळया एवांजेलांत आमी आयकलें जेजूक टेंपलाक आपण वरचें 12 वर्सांचो आसतना जेरुसलेमाक जबाबदारी तांणी पाळल्या. आयच्या पयल्या वचपांती आमी आयकलें एल्काना आनी हान्ना पुताक देवाक भेटोवच्याक मंदिराक ती गेली, तांची जबाबदारी तांणी केली. तशें म्हळ्यार जबाबदारेचें कुटाम गरजेचें. आमी कुटुंबांत आसलीं आवय बापूय भुरगीं आमची जबाबदारी आमी पाळयलेल्या वेळार आमचें कुटाम आदर्श जाता, आमचें कुटाम भगेवंत जाता. आज विवियन आनी डॉली तुमी मद्दे आसात, फाटल्यान लोक सबार आसा, आज मुखार हांगासर आल्तार आसा, जेजू आसा, ह्या जागा आसात. तुमी इम्पॉर्टंट कित्याक हो सक्रमेंत तुमी दोगांनी 2 सक्रमेंत न्ही, 7 सक्रमेंत एकल्यान एक काणगोचो जाल्यार हो तुमी दोगांनी एक सक्रमेंत काणून, दोगांनी 2 सक्रमेंत न्ही, एक जावन देखून जेजूची उतरां तुमी दोगांनी बगार एकच. तुमी हो सक्रमेंत स्विकार करता आसतना जेजून घडलोलो सक्रमेंत जेजू जाणा कित्याक तो भगेवंत कुटुंबांत आसलो, ताका कश्ट संकश्ट समस्या सगळे तो जाणा, भगेवंत कुटुंबाची वॅल्यूय तो जाणा, बरेपणूय तो जाणा. तुमी हो सक्रमेंत स्विकार करता आसतना जेजू तुमचे सगळें सदांच आसतलो, तुमकां तो राखतलो, तुमकां तो सांबाळटलो. हें जावन आसा आमचें मागणें. पापा जुआंव पॉल दुसरो, भगेवंत पापा जुआंव पॉल दुसरो तो म्हणटालो तुमी म्हाका भगेवंत कुटुंबां दिया, हांव पवित्र कुटुंबां दिया, हांव पवित्र सभा बांदतलो म्हणून. गिव मी द होली फॅमिलीज अँड आय वील बिल्ड द होली चर्च म्हणून. पवित्र सभेंत भगेवंत कुटुंबां जाय, बरीं कुटुंबां जाय, मोगाचीं कुटुंबां जाय. तर मोगाळ भाव भयणीनो विवियन आनी डॉली आमच्या कुटुंबांनी आमी जिवची. तुमी नवें कुटाम रुता करता आसतना जेजू जावं दी, मागणें जावं दी, देवाक पयलो जागो. आनी दुसरें तुमच्या ह्या सक्रमेंताच्या लग्न सक्रमेंता मुखांतर तुमी पाळची ती जबाबदारी तुमी पाळा. तुमकां देव जेजू आशिर्वाद दिता आनी तुमचें लग्न जिवीत, तुमच्या कुटुंबा जिवीत बेसांवाचें जावं दी म्हूण आमचें मागणें. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्या. तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मारा पर्यंत विस्वाशी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक
ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. विवियन आनी डॉली कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करून तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव विवियन तुका डॉली म्हजी पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हणून भास दिता. हांव डॉली तुका विवियन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुद्यो करयामणी तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची कुणां म्हूण तुमी एकामेका दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. डॉली म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण ही मोती तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विवियन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी देव पोरजेक माया मोगाची आनी भाग्यवानपणाची कुटुंबां बांदून हाडूंक जाय आशिल्ले प्रेरण दिवंक आदार दी म्हूण मागता. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमची मागणे आयक. बापा आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सर्वांच्या बरेपणाक कितेंच भेदभाव नासतना वावर करूं बरें मन, शेणेपण आनी प्रामाणीकपण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आज लग्न संस्कारांत एकवट जाल्ल्या विवियन आनी डॉली हांकां लग्ना बेसान सदांच कुटुंबाचें जिवीत जियेल्ल्या जेजू मोरी आनी जुजेचो आदर्श तांकां सदां मार्गदर्शन जावं दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा कुटुंबा जिवितांत येवचे कश्ट आनी अणवरां सर पती पत्नीचेर एकवट चड तीर करून दी आनी धैर्यान सांगाता वावरून जैत जोडूंक तांकां प्रेरण जावं दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा ह्या दोन कुटुंबांतल्या देवादीन जाल्ल्या सर भाऊ भयणींक ससनाची शांती आनी सर्गींचे सुख फावो कर म्हूण मागता. बापा आमची मागणे आयक. हात आमी जोडया. भाग्यवंत कुटुंबाक आमी मान करता आसतना देवान आमकां एक कुटुंबां दिलां. ह्या कुटुंबाचो आमी उगडास काडया. सोम्या करगां दिवया एक बरें कुटुंब आमकां ताणें फावो केल्ल्या खातीर. कुटुंबाच्या हर एका संद्याचेर बेसांवां मागता आसतना आमची कुटुंबां त्या भाग्यवंत कुटुंबाच्या मांताकाल जियोवच्याक सोमी आमकां आशिर्वाद दिवन दी.
कुटुंबा जिवीत आरंभ करच्या विवियन आनी डॉली ह्या जोड्या खातीर आमी मागता आसतना तांचें मुखलें जिवीत सोमियाच्या बेसावांनी भरलेलें जावच्याक सोमी तांकां आशिर्वादांनी बरोवन दी. बापा दयाळा ही आमची प्रार्थना तूं स्वीकार कर म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोमिया मरी फात. भेटोनी मोगाची भेटोनी त्यागाची निशाणी आमच्या कष्ट वावराची ओपून घे मोग मानून घे दये काणी बाबा आमची मोगळ तुझ्या भुरग्याची बाबा आमच्या दयाळा भेटोनी मोगाची भेटोनी त्यागाची निशाणी आमच्या कष्ट वावराची ओपून घे मोग मानून घे दये काणी बाबा आमची म्हज्या मोगाचें आमी भेटोवचें बलिदान सर्वेस्परा देवा बापाक मानता तसलें जावच्याक मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. मोगाळ बापा आमी तुका हो फरीकपणाचो यज्ञ समर्पिता आनी देवाचे अवंकार मायेचे आनी भाग्यवंत जुजेचे विनवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगांत आनी शांतींत तिर दवर म्हूण घालतेपणी आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इज्जत तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो आपल्या शिसांक ती दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी सोमेस तो मनशा पासून ते वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भवड तसो गुठ परगठुया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता तुझे पुनर्जीवन पाव आम्ही परगटा तुझ्या येण्यात सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवंतल्या आमी सोमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान
सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. लग्ना बेसांत भितर सरून वेदीशी आयलेल्या नवऱ्याक आनी हकलेक सदां एकवटलेली दवर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं मागोया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या स्वर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो रूपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावताच तोच बावडत्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर विवियन आनी डॉली ह्या तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आस ती भितर सरतात, तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तोंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेका दाखोव. आपूण बांदून हाडटा तें कुटाम मिनतेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तयार करूं. ह्या तुज्या दुवे डॉलीक तुज्या सुबाम देण्यांनी बर. पतिणेचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोव. ह्या तुज्या पुता विवियानाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सोमया जेजू क्रिस्त, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमची पातकां तूं पळय नाका, पूण आम समेस्तांच्या बावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती समाधान दी आनी तुज्या मोगान सांबाळ. तुजी येतानी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. जिवन क्रिस्तचे शांती समाधान सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. मोगा सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. जेजू तुझी हो उंडो सर्गीचो सर्गीच्या काळान पसो. जेजू तू आत्मिकतान भूक मागोवचो सासनीक जिवीत लागोवचो. जेजू तू मुजी तू मुझे जिनी एक मोजा आसरो जावनी. जेजू तू मुझे जिनी एक मोजा आधार जावनी. जेजू तू मुझे Patka kalu pois kuso Jesu to sorvondan servon shanso Surtka servon klaboso. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, विवियन आणि डॉली तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्ना दिसा
संतोषान तुझ्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या दोनाय देण्या पासो तुका दिनवा आसून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव आनी भयण सदां तुका एकवटलेली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशाक कळीत करूं. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. हुकल्या नवऱ्या खातीर विशेष आशिर्वाद. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावं दी. देवाचो एकलो स्पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दी. देवाचो पवित्रत्म तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. विवियन आनी डॉली आयच्या दिसाचे शुभाशय तुमकां बाप अरुण आनी बाप अलेक्स हांच्या नांवी आनी म्हजे नांवी आनी जमलेल्या तुमच्या सर्वांच्या मोगाच्या नांवी तुमकां बगी संतोष भरीत लग्ना जिवीत आमी आशेता. तोच देव तुमकां सांगाता हाडलेलो तुमकां मुखल्या जिवितांत आदार दिवन दी आनी त्याच भाग्यवंत कुटाम तुमकां प्रेरण जावन दी. हें जावन आसा आमचें मागणें आनी आशा. परत एक फावटी कंग्रॅच्युलेशन्स अँड हॅव ए वंडरफूल सेलिब्रेशन. Wipe your tears, take a breath. Lay your head on my chest. Let me hold you through the night. Yeah, the world can bring us down, but I still believe somehow it's all gonna be alright. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. When the waters rise and we face the fire, we'll rest in our foundation, hand in hand, on our knees, nothing between us, you, me, and Jesus. Oh, we'll have a few fights. Who's wrong and who's right? But I want you to know